ऑर्डर काढले पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आणि सरकार जे आमकां गोंयकारांक पिशान काडटा दिसता आनी संबंध वास्कोकारांक जशें दाखयता ऑर्डर पास केलें म्हणून आनी तेजे आनीक कितें दोन तीन बोटी येवपाचें आसा म्हळ्यार लोकांच्या दोळ्यांत धूळ पेक केल्लो आसा सामकें आय वॉश केल्ली आसा तेन्ना आमी जे एस डब्ल्यू आनी जर आमी पुलिशेन पासून गेले जाल्यार पुलीस तेजेर एक्शन घेना ते म्हणटा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान आमकां कंप्लेन करूंक जाय तेन्ना आमी ते बोटीचेर कंप्लेन हे घेतले म्हणून एक्शन घेतली त्या खातीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान बेग्यांची बेग्यान हेजेर एक्शन घेवची जी फुटींगपणां चल्ली आसा आनी म्हाका दिसता जे एस डब्ल्यू आनी जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी सरकाराची साठगांठ जे एस डब्ल्यू बरोबर आसा ही सामकी सिद्ध कळिल्ली आसा दिसता ओपनली गोंयकार रिव्होल्युशन फ्रंट जे आसा हे आतां जातीनूय आमी आतां हितून दखल घालताले ह्या एजिटेशना भितर जितके दीस आमी गोवा अगेन्स्ट कॉलाच्या ह्या बॅनर्साक सकयल आसलेले आतां आमकां प्रत्येक दिसता आमी ह्या एजिटेशनान भितर पडचें म्हणून आनी हेज्या नंतर आमी मिटींग आमची पार्टीची मिटींग जातली तेज्या नंतर डिसिजन कितें जातलें तेज्या नंतर आमी तुमकां फुडलें कळयतले कंप्लेन दिवपाक गेलो त्या टायमाचेर पुलीस सांगता गोवा पोल्युशन बोर्डान जर कितें कंप्लेन घेतली जाल्यार आमी एक्शन घेतली आतां म्हाका कळना की गोवा गोवर्मेंटाच्या अंडर पुलीस काम करता का वो गोवा पोल्युशन बोर्ड काम करता तुम्ही वास्को सगळे सोपोवपाचेच ठरयलां उठसूट थंयसर आतां डबल ट्रॅकिंग चल्लां काम चालू जातलें थोड्या दिसांनी आतां तेंचे सर्वे अजून जावं ना काय जाता चालू आहा कितें तरी आसा सो सांगपाचें म्हणपाक गेलें जाल्यार तेन्ना बोवाळ जातलो लोकांची घरां मोडटा म्हणून आतांच्यान तुमी सुरवात करा न्ही कितें करपाचें आसा जाल्यार हे सुशेगाद उठोवन येतले आनी मागीर ते करतले झोगळेकरान सांगलें की ना फाल्यां तेंचो कोर्ट आसा खंय ह्या हेजेर कोलाच्या हेजेर फाल्यां जर कितें कोर्ट आसा तो दुसरे हे जो आसा तोय बीन पळय आतां कसो सांगता तो ना म्हणपालो फाल्यां तेजो कोर्ट आसा आतां फाल्यां कोर्ट आसा जाल्यार ही ऑर्डर तुवें पयलीं पास कशी केली आनी पास येयली जाल्यार तुमी डिक्लरेशन कशें केलें 15 दीस पयलीं होय सवाल आमकां आसा न्ही म्हणजे खंय तरी तुमी आमकां फटयतात लोकांक तेतूनच ऑर्डर पास केल्या ते पास केल्या आतां ऑर्डर पास केल्या तेतून ताणें एक जे नोट घातले तुमकां दिसतले तुमी वाचता तेन्ना तुमकां कळटले त्यातून एक स्लायड मारला तेणें एक स्लायड मारला ह्या स्लायडाचो मिनींग कितें हो कोणाकूच खबर ना म्हाका दिसता झगळेकाराकूय खबर ना आसतलो पण एक कितें मॉनिटर करतात म्हाका कांय खबर ना गोवा पोल्युशन बोर्ड सो म्हाजी तेंकां सारकी रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी एक थंय एक आपलो स्टेशन बसोवपाचो मुरगांव पोर्ट्रसान आनी पळोवपाचो पोल्युशन एग्जॅक्टली कितलो जाता तो नॉयज पोल्युशन किंवां हेचो एअर पोल्युशन हेंचे जे रिडींग्स आसात ते सामके फटींग आसात PM 2.5 लेवल आमी स्वता चॅक केल्लो आहा विच वॉज मोर दॅन 150 लेवल सो हेच्यार सरकारान आनी गोवा पोल्युशन बोर्डान दखल घेवपाची व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर चवारिया फ्रॉम पॅनजम फॉर HCN